आंगलां, नागुलकोड्याची फळां, मागीर शेरवाड, म्हणजे सकयल आहा त्यो घागऱ्यो, हे सगळे आमकां रानान मेळटा। दुदी, तवशें, ते सायडीक आसा ती काकडी, मागीर तें म्हावळींग, आनी म्हावळिंगाच्या सायडीक आसा ती कवनाळा। आख्खो केळीचो घड लायता केळफुलां सकट। मागीर शिपटे म्हटल्यार सुपारेचो आख्खो घोस लायतात। हांगा आतां आसा ती आमचे देंवयल्लो नाल्ल आसा, हातीन देंवयता तो नाल्ल, हें तोरींग। नाल्लाची पेंड, पपाय, तेजे सायडीकूच तोरींग लायला। चिकू लायतात, डाळींब, मागीर तो नीरफणस, दोडगे किंवा घोसाळे म्हणटा तेका, आनी हो कोकण दुदी।